हालेलुया, होसाना, हालेलुया. दोन्ही हात वर कंदाळी बड्या म्हण. करगादितोलो समिया करगादितोलो सगळी मजी जिनी तुका समर्पितोलो. अर्गादितोलो समिया अर्गादितोलो सगळी मजी जिनी तुका समर्पितोलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तू समजोराय म्हाका साई म्हणतलो आणि अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. तुझ्या हातात धरून माझे मेट काढतलो. तुझे नाव सदाच माझ्या वांडार घासतलो. तुझ्या हातात धरून माझे मेट काढतलो. तुझे नाव सदाच माझ्या वांडार घासतलो. तुझो मोग करतलो तुझ्या बाळान सरतलो. तुझो मोग करतलो तुझ्या बाळान सरतलो. बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो आणि अपघा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. माझ्या गरजा तुझ्या पायांक पडतलो. उपकार मेळताच तुका हांव अर्घा दितलो. हर एक माझ्या गरजा तुझ्या पायांक पडतलो. उपकार मेळताच तुका हांव अर्घा दितलो. पातकांत हांव पडताना जेजू म्हणून रडतलो. पातकांत हांव पडताना जेजू म्हणून रडतलो. पाकी जिणी सांडून तुजो आदार मागतलो आणि अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तू समजोराय म्हाका जाय म्हणतलो आणि अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घा दितलो समिया अर्घा दितलो सगळी मजी जिणी तुका समर्पितलो. हालेलुया हाले हालेलुया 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 हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. असं भाग्यव्या काकूदारा जेजुले माग्या प्रत्येक तरान काकूच्या त्याचान भाग्य दैवी सकत आम्ही अनुभव कर म्हणूया. सत्मंता देवा सर्वपिता बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने हृदय समावलो अवकार मरियेतान जन्मलो पाच पिलाता ताणे कष्ट सोसले ताका क्रुसार चढलो सामन्यातलो जीवन जालो सर्गार चढलो सर्वपिता देवाच्या उच्चार बसला थैता जिव्यांनी मेल्यांची उंचवी करून येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता
पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज चमकायो, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास चमका दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा उदक खंय पडना त्या स्वातर आसा ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात तुमच्या खातीर आमी मागतले. आमचे नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात आश्रम ते स्तेव and stay for the Jesus. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात आश्रम ते स्तेव and stay for the Jesus. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात आश्रम ते स्तेव and stay for the Jesus. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पाणी पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा असता जण एकल्या भाव भयणां तुझ्या मुखार उबारता ऑनलाईन ऑफलाईन ताची गरजो तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढी असता तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून सौताकड मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाणकार शांती समाधान बेसम आशीर्वादा कष्टांनी सकाळी ते म्हणजे बसून आसा ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैविक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदार पाव तुझी काकूत आमचेर वतय सोम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या मोगाळा फरीकपणापासून जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कष्टतल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्तेन बघ तुझ्या कृपेन बघ तू दैवी सक्तेन बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कशा पश्चा मारिफान आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट
कडेन कशा बशा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड जेजूच्या कर. कडेन कशा बशा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड जेजूच्या कडेन कर. कशा बशा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड जेजूच्या कर. कडेन कशा बशा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापड कडेन कर. कशा बशा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कुंडली रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पत्काच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या परिपूर्णापासून मोगाळा इश्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तो येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली येता धाडचो न्हय आमकां जणकला तुवें आशिर्वादीत केलाय बेस्तांवांनी बरलय पाडचे आमचे पैण आशिर्वादीत कर थोड्या भुरग्यांक थंय पोटाचे समस्ये जिरवण समस्या येना आनी थोड्यांक हातांची पांयांची दुखोट ल्हान भुरगीं कॅन्सराच्या पिडेंत आसात काळजाच्या पिडेन कश्टोंची भुरगीं आसात जेजू असल्या सकट भुरग्यांक तुका समर्पित आसतना तुजी सकत सुम्या ह्या घडये त्या भुरग्यांक थंय प्रवेश जावं दे ह्या भुरग्यांक वायट शक्तीच्या बांदपासून सुटका दी जेजू तुझ्या पवित्रत्म्याचे सकत विशेष रितीन तांचे तेन देवण येवं दे बळान भर सोम्या तुझ्या सक्तेन भर गव्यांक येते समर्पितां जेजू समर्पितां तुका भुरगीं व्हडां सगळीं सांगत घेत म्हणया समर्पितां जेजू समर्पिता जेजू मुझे जीवी समर्पिता जेजू मुझे जीवी सांडून पत्की जिनी नितळ म्हाका तुका सांडून पत्की जिनी नितळ म्हाका तुका ये सोम्या ये तू म्हाका सोमिया भुरग्यांक म्हज्या समर्पितां तुका म्हाका काळीज मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका जिवीत मुझे गे सोम्या गे तू म्हाका गे सोमिया गे तू म्हाका जीवित मुझे दिता तुका परत आनी गे सोमिया गे तू म्हाका जीवित मुझे दिता भुरग्यांनो शिकाप मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तू म्हाका शिकाप मुझे शिकाप मुझे परत गे सोमिया गे तू म्हाका शिकाप मुझे सगळीं भुरगीं फुडार म्हजो दिता तुका गे सोमिया गे तू म्हाका फुडार मुझे दिता तुका भुरगां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या आराधन जेजू तुका सुम्या जेजू. भावा बहिणी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. सोम्यानं आशीर्वादित केला या आशीर्वादा तुमच्या जिवितांत तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत सदांच आसतली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. साक्रामेंतांतल्या जेजूची आशीर्वादां घेवन आयते रावया जेजू ह्या घडये तूं आमकां आशीर्वादीत करतना ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणांत हांव तूं ह्या आशीर्वाद ह्या भुरग्यांक लाभलेली सदांच उरों दी आनी ज्या भुरग्यां पासून आमी मागलें हांगासर आसात घरांनी आसात परगांवांत आसात सगळ्या भुरग्यांक जेजू तुज्या आशीर्वादां फोव जावं दी तुजें हाजीरपण तांचे थंय सदांच आसूं दी तुज्या बळवंत हातांनी तूं तांकां सांबाळ तुजे तावन तूं पयस सरो तूं तांकां केदींच सोडिनाका जेजू आमेन
Media voda sacramenta sastannaman करूया पूर्विल्या त्या रूपामोदा नव्यो रीती आदार्या सलबोन विचा अस्कत विश्व्या मावताचे बोल दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससना एका साड्यात हसिता तुका दोघांच्या स्मिरिता समासमीना वाटता आमेन. प्रार्थूया. ये देवा, विचित्र सक्रमता काल तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फोव कर. सो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. Amen. मोच्या सुम्या मोच्या देवा तुझो मोग कसलो जावन आसा वर्णू मोच्यान जावची ना वर्णू मोच्यान जावची ना तूं असल्यार म्हाका बेबी ना तूं असल्यार म्हाका कांय सोडिना